सर हीच गाडी ती आणि हीच गाडी टच केल्या तेणी आणि हे पळय हे हांगातले लागल्या तेका हांगातलो सायडीतले लागल्या तेका आणि तेजे वयले तकले वयले गेले सगळे। सर आज तुम्ही एक बरें काम केलेलें आहात की जो काल एक्सिडंट जालोलो आनी तो भुरगो ऑन द स्पॉट गेल्लो आनी जो कोण मारून गेलो ताका तुमी म्हाका दिसता 24 वरां भितर धरून हाडले आतां म्हापसा पुलिशेन। त्या लागून तुमचे आनी तुमच्या टिमीचे सर देव बरें करूं। सर कशें जालें तुमकां कशें कळ्ळें आतां तो मारपी? सो मारपी म्हणल्यार ह्या काल अर्ली मॉर्निंग एक्सिडंटाचे कॉल येयले आमकां। सो इमिडिएटली आमचो स्टाफ थंयसर प्रोसीड जालो आनी जेन्ना प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी करताले पळय ते एक्सिडंटान कोणाक पळयला जाल्यार सो एका मनशान आमकां एक बरी लीड दिली तितून की एक गुड्स कॅरियर व्हेकल तिणी तेका त्या भुरग्याच्या बायकीचे डॅश मारून ते पळोवन गेले म्हणून। सो त्या विटनेसान तिचो पाठलाग सुद्दां केलो थंयसर आनी तेणें एक तिचो व्हिडिओ काडलो आनी एक नंबर सुद्दां नोट करून दवरलो। सो त्या नंबराच्या आदाराचेर आमकां तेजे एक डिटेल्स मेळ्ळे। सो आनी ते डिटेल्स मेळटात आमी आनी टायम काडूना। सो इमिडिएटली म्हाजी एक टीम हांगासर आमच्या बेळगांव धाडली हांवें, एक PSI आनी 3 स्टाफ आसलो आमचो म्हापसा पुलिशनाचो। सो त्या एड्रेसाचेर आमी पयलीं वेरीफाय केलें तो थंयसर मेळूना आमकां। मागीर आमी एक आमचे टॅक्निकल सर्वेलन्स त्या आदाराचेर एक तेजो हेल्प घेवन आमकां तेजें मातशें लोकेशन मेळ्ळें। सो इनिशियली तो अक्युजान कितें केलें की तो आपली एरेस्ट इवेट करूंक सोदतालो, म्हणजे आपूण मेळचें ना म्हणून कोणाक, आनी ताका दिसलें की आमचे पुलीस थंय येवन वयतले। पण म्हाजें क्लियर डायरेक्शन आसलें स्टाफाक की तुमी परत येवपाचें ना जो पर्यंत तो एक्युजानी गाडी मेळना। सो आमच्या स्टाफान थंयसर खूबच एफर्ट्स घेवन ती मातशी लेट इवनिंग म्हणजे दनपारच्या टायमार ती अक्युजाक आनी ती व्हेकल आहा ती डिटेन केली आनी जो प्रोसिजर आमचे नवे कायद्या प्रमाणे कितें करपाक जाय तो सगळो प्रोसिजर अटॅचमेंटाचो एरेस्टाचो आमी केल्लो आसा आनी सद्या ती गाडी आमच्या कस्टडीन आनी एक्यूज सद्या पुलीस कस्टडीन आमी ताका दवरला। थँक्यू सर। सर हीच गाडी ती आणि हीच गाडी टच केल्या तेणी आणि हे पळय हे हांगातले लागल्या तेका हांगातलो सायडीतले लागल्या तेका आणि तेजे वयले तकले वयले गेले सगळे। हांवें पळयला ते आनी हे गाडयेचो नंबर 5207 KA 22B 5207 207। खंय लागल्या गाडी हांगा? पळय हांगा। हां आनी ते फाटल्यान बी कितें पडलें फाटल्यान? ना फाटल्यान कांय ना, हांगारूच लागल्या तेका। ह्या गाडयेन कितें हाडटले? भाजी हाडटले सर तेंच्यानी ते म्हापसा मार्केटाक? म्हापसा मार्केटाक न्हू खाली करून वयतले ते, हय वयता तेन्ना मागीर लागल्या ते। म्हणजे बेळगांवसून भाजी घेवन येयले ते? हां ते भाजी येल्ली तेंची आनी वयताना ही गाडी लावन गेल्या तेंच्यांनी। गाडी लावन गेल्या गो यूट्यूब चॅनल। आतां म्हाज्या फुड्यान ज्या दिसा काल तो धुळेरान सकाळी फुडें एक्सिडंट जालोलो आनी तो एकलो एक्सपायर जालो भुरगो 20 वर्साचो, तेजे सगळे फ्रेंड फुड्यान आहात। आमी आतां म्हापसा पुलीस स्टेशन येयलेले आहा कित्याक जो गाडी मारून गेलोलो ताका म्हापसा पुलिसांनी धरून हाडलेलो आहा। ती गाडी हाडल्या बेळगांवसून, तें एक बरें काम केलां। आतां जे फ्रेंड हांगासर आहा ते कितें म्हणटा पळय आतां। तुजें नांव कितें? म्हजें नांव फयाज नारंगी। आनी कितें म्हणटा तुमी हेजेर आतां? हांव सर धन्यवाद मागता ते म्हापसा पुलीस स्टेशनाची, तो एकच दिसान ते बेळगांवसून गाडी हाडला आनी ताका 2 जाण बसलेले तांकां बी हाडून दवरला, भितर दवरला, तेंचे धन्यवाद मागता हांव। काम बरें केलें म्हणून? काम बरें केलां सर। तूं कितें म्हणटा हेजेर? सर हांव पुलिसाक धन्यवाद मागता, तेंच्यांनी काम बरें केलां। PSIन आनी आमकां बरें आश्वासन दिलां आनी PIनूय बरें आश्वासन दिलां आमकां, तुमचें कितें आहा तें आमी सगळें बरें करून दिता म्हणून तांकां आमी धन्यवाद मागता। आतां कितें केलें तुमी हांगासर? तांकां विचारपाक गेल्ले सर आमी। हां विचारपाक गेल्ले तांकां आमी कशें कितें करप म्हणून। तेंच्यांनी आमकां PIन सांगलां काम तुमचें बरेंच जातलें आनी बरें काम करून दिता तुमकां म्हणून आमकां सांगलां। तुमकां केन्ना कळ्ळें हेका हाडला म्हणून धरून? सांजचे आमकां फोन येयल्लो तांकां धरून हाडला तुमी येयात म्हणून। आमी तेन्ना हांगा पावले 6:30-7 सुमार। गाडी कसली ती? गाडी 207। 207 ओके। देव बरें करून म्हापसा PI निखील पालयेकर हेजें तशी तेंची टीम एक बरें काम केलें म्हापसा पुलीस स्टेशनान, ताका लागून परते देव बरें करूं।